भोव मोगाळ बाप्पा, तूं आमचो मोगाळ बाप तूं जावन आसाय. आमकां तुवें जीव दिलाय, आमकां तुवें रूप दिलाय, आमकां तुवें आवयच्या गर्भांत तावन तुवें आमकां विणलाय. भोव सोबीत कर्ण तुवें आमकां रचलाय, देखून आमी तुका अर्गां दिता. वो दीस पळोवचे बाग तुवें आमकां फावो केलाय. भोव मोगाळ बाप्पा, आमकां तुवें तुज्या पांयांत आला, तुका आयकोंक, तुका वळखोंक, तुका जाणा जावंक आनी तुज्या मोगांत जियोंक तुवें हांगासर आमकां आपोवन हाडलाय. आमी तुका अर्गां दिता. वो वेळ, वो दीस भोव मोगाळ बाप्पा, तुज्या सक्तेन तूं आमकां भर. आमची काळजां मोना तूं नितळ कर. तुजें उतर आयकत आसतना तुज्या उतरांत आसलो संदेश आमच्या कानांत आवन आमच्या काळजाक वचून आमचो आत्मो तूं जिवाळ कर. आमच्या आत्म्याक तूं धैर्यान भर. ह्या संवसारांत येवच्या सर वायटाचेर जैत व्हरूंक तुजी मजत, तुजी गिन्यान, तुजी जाणवाय तुज्या उतरां मुखांतर आमकां तूं दी. खरो विशय, खरें समाधान भोव मोगाळ बाप्पा तुजे लागीं मात्र आसा. तेंच समाधान घेवन ह्या संवसाराक आयलो, मनीस जावन आयलो, मनशा रुपार आयलो, जेजू जावन आसा. जेजू ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार सर्गीचो दळबार, सर्गीचे देवदूत ह्या संवसाराक आयले आनी संवसारांत येवन महिमा देवाक, अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवाल्यांत त्या मनशाक ह्या संवसारी म्हणून घावंक लागले. भोव मोगाळ बाप्पा, तीच शांती, तेंच समाधान तुजें उतर आयकतल्या आम सोमेस्तांक तुवें लाभयलाय. आनीकी समाधान, आनीकी विशय, आनीकी संतोष आमच्या काळजांत वाडय आनी चडय. त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आम सोमेस्तांक तूं भर. तुजें उतर आयकतल्या, तुजें उतर सत म्हणटल्या आम सोमेस्तांक ह्या संवसारांत तुका साक्ष जावन संवसाराचो उजवाड आनी पृथ्वेचें मीठ जावन जियोंक आम सोमेस्तांक तूं कृपा दी. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. आमेन. येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो. हांव तुमकां विशेव दितलो. कश्टांतल्यांक, वजन ववयतल्यांक जेजू आपयता. येया म्हजे सरशी हांव तुमकां विशेव दितलो. त्याच जेजू तावन आमकां खरो विशेव मेळटा, खरें समाधान मेळटा. तेंच समाधान, तोच विशेव जोडूंक आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो. जायत्यांक ह्या संवसारांत वेळ ना नेंगी. खंयसर वेळ नांगी म्हळ्यार जेवंक वेळ आसा, काम करूंक वेळ आसा आनी दिसपडते जीवन जिवंक वेळ आसा, पूण मागणें करूंक, देवाचें उतर आयकोंक वेळच ना. वेळ पावना, वेळ पावना म्हणटात. हर एका मनशाक देवान 24 वरां दिल्यान नेंगी. एकल्याक चड आनी एकल्याक उणें दिल्यान दी. सगळ्यांक एकच वेळ दिला. कोणाक चड या आनी कोणाक उणो वेळ देवान दिवंक ना. हर एका मनशाक देवान एकच वेळ दिला. थोडे जण वेळ सार्थक करतात आनी थोडे जण वेळ विबाड करतात. देखून आमकां असो वेळ, लांब अवकाश, लांब वेळ आमकां ना. ही मोठवी जिणी आमची. देखून आमी वेळ देवाच्या मोगांत, देवाच्या कृपेंत आमी जियेत आसतना ताचो आदार आमकां लाभता. देवान वर्साक नेंगी 365 दीस आसात, 12 म्हयने आसात, हप्ते आसात, दीस आसा, घडी आसा, सगळें आसा. पूण देवान एक उलो दिला आपल्या भुरग्यांक, ताका आयकतल्यांक देवान एक उलो दिला. म्हळ्यार म्हजे लागीं आसा आशिर्वाद, म्हजे लागीं आसा समाधान, म्हजे लागीं आसा संतोष. तो संतोष देवा लागीं आसा आनी तोच संतोष, तेच समाधान जेजू आमकां दिता. देखून तो विशेव जोडूंक आमी हांगासर येजय. विशेव म्हणटा आसतना नेंगी थोड्यांनी चिंचे निश्चय म्हणून, मांद्री घालून घट्ट निश्चय, तो विशेव म्हणून, तो कुडीचो विशेव. तो मनशाक म्हणजे दिसाक काम करूंक, रातीक न्हिदोंक तो कुडीचो विशेव. पूण आत्म्याचो विशेव आसा, तो विशेव आमी जोडूंक हांगासर आमी येता. हांगासर आमी येवंक जाय, ताचें उतर आमी आयकोंक जाय आनी आत्म्याचो विशेव आमी जोडूंक जाय.
देखून कश्ट येतल्या लोकांक आज संवसारांत जायतो लोक कश्ट जाता पूण विषय खंयसर मेळटा म्हूण तांकां कळीत ना पूण आमकां ताणें कळीत केला देखून आमी विषय हांगासर आमी जोडी जाय हांगासर येवन नेंगी स्तुती गायन आमी केलें संतोश हाडटा देवाक आमी वाखाणलें त्या जेजूक आमी वाखाणलें पवित्र आत्म्याक आमी वाखाणलें त्रिएका देवाक आमी वाखाणलें ताचे लागीं आसा आमकां विषय देखून देवाचे उतार आमकां सांगता कश्ट येतल्यांक वचन ववयतल्यांक संवसारांत निराश जाल्ल्यांक देदेस्पोर जाल्ल्यांक देवाचे उतार सांगता मातेवस वांजेल अवस्वर 11 वोळ 20 आनी 8 मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 येया मुझे सरशी सोमेस्त तुमी कश्ट येतल्यानो आनी वसन वावयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो येया म्हजे सरशी तुमी कश्ट येतल्यानो वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो देखून जेजू आमकां विशेव दिता ह्या संवसारांत कोणूच आमकां विशेव दिवंक शकना कोणूच आमकां समाधान दिवंक शकना कसोय जागो आमकां समाधान दिना कोणी मनीस आमकां समाधान दिवंक शकना दिता म्हळ्यार दिवंक जायना पूण जेजू लागीं आमकां खरो विशेव आसा जेजू लागीं खरें समाधान आमकां आसा आमच्या माथ्यार जावं पुरो गुणी असो कट ना जावं पुरो आनी कितें बर आमच्या तकलेर ना जावं पुरो पूण आमच्या मनांत आमच्या काळजांत फाल्यां कितें जातलें पुरवां कितें जातलें मुखार कितें जातलें म्हजी जिणी कितें जातली म्हणली खंत म्हणजे एका रितीचे वजे घेवन मनीस ह्या संवसारांत जियेता तसल्या लोकांक तसल्या परजेक जेजू आपयता येया म्हजे लागीं हांव तुमकां विशेव दिता देखून ताचे उतर आयकतल्यांक ताणें विशेव दिला ताचे उतर सत मांडतल्यांक तो विशेव दिता देखून त्याच जेजूक आमी आयकत आसतना आमकां खरो विशेव आमकां मेळटा म्हणजे आमी इल्लोसो त्याग केल्यार मात्र आमी ताका लागीं सरल्यार मात्र विशेव मेळटा आमी खंय सारकी पयस संवसारांत रावल्यार आमकां विशेव मेळना ताच्या पांयांतल आमी आयलेल्या वेळार मात्र आमकां विशेव मेळटा म्हणजे जेजू नेंगी कितलो पयस जावन आयला ह्या संवसाराक नेंगी म्हणजे चंद्रलोकाक इतले किलोमिटर ह्या कितले पयस आसा नेंगी सूर्य कितलो पयस आसा नखेत्रां कितली पयस आसात म्हणजे आमी हांगासर रितेरेक हांगासर आमी आयल्या म्हणजे आमचें घर कितलेशे पयस आसा जावं पुरो थोडी जाणां नेंगी 50 किलोमिटर थोडी जाणां जावं पुरो 60 किलोमिटर थोडी जाणां जावं पुरो गोंयांत तावन जायते कडेन तावन लोक येता पयस पयस तावन येता पूण जेजू सर्गीन तावन सर्गार तावन संवसाराक आयलो आमकां विशेव दिवचे खातीर आमकां हाळू करचे खातीर आमकां समाधान दिवचे खातीर देवाचे उतारच आमकां सांगता जेजू ह्या संवसारांत आयलेल्या वेळार सर्गीचो दळबार ह्या संवसारांत आयलो देवदूत आयले आनी गावंक लागले लुकास वांजेल अवस्वर 2 वोळ 13 तावन 14 पर्यंत लूक चॅप्टर 2 वर्स 13 to 14 तितल्यार एका साणे देवदूता सांगाता सर्गींच्या दळबारांचो व्हड एक जमो दिश्टी पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यांत त्या मनशांक संवसारी महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवळ्यान त्या मनशांक ह्या संवसारी म्हणून देवदूताचो दळबार सर्गीचो दळबार ह्या संवसारांत गावंक लागलो नेंगी म्हणजे व्हडा ताळ्यान व्हडा सक्तेन म्हळ्यार वर्त्या उर्बेन वर्त्या उमेदीन गावंक लागलो महिमा देवाक म्हणून आनी शांती देवाक मानवल्यान त्या मनशांक ह्या संवसारी आमी जायते फावटी नेंगी मनशांक आमी मांडूंक सोदता पूण मनशांक मांडवल्यार आमकां शांती बिलकूल मेळना आमची शांती आसली आमी वगडायता पूण त्या जेजूक आमी मांडवल्यार आमकां भरपूर शांती मेळटा मनशाक मांडूंक जायना सादेस ना मनीस केदालाय दादोशी जायना कित्या खातीर म्हळ्यार कितले मेल्ल्यार कितले दिल्यार नेंगी मनशाक पावना आनीक जाय म्हणटा आनीक म्हाका दिया म्हणटा पूण जेजूक आमी महिमा दिल्यार आमकां शांती मेळटा आमकां समाधान मेळटा देखून ताका आमी मांडवा जाय ताका आमी महिमा दी जाय तेदाला आमकां शांती मेळटा म्हणजे आमी वर्त्या संतोशान एका विशेवांत आमी जियेता आज आमी पळयता जाल्यार नेंगी थोड्यांक न्हीद पडना राती नेंगी खंतीन बेजाराय म्हणजे एका रितीन कितेंगी तसली परिस्थिती थोड्यांक आसा जावं पुरो थोड्यांक जावं पुरो नेंगी ग्रेस्त काय आसलेल्या मनशांक चड ग्रेस्त मनशांक न्हीद पडना कितें जाता कोण ना
सोर येता जावं पुरो आनी सोरूंक पुरो असली भिरांत. पूण जेजू विशांत आमी पळयल्यार नेंगी जेजूक थोडे फावटी म्हणजे वादळ उठलां, दर्यांत वादळ आसा, तुफान आसा, शीस म्हणटात बचाव बचाव म्हणून, आमकां बचाव करा म्हणून. पूण जेजू न्हिदोन आसा, जेजू गाढ न्हिदेंत आसा. देवाचे उतारस आमकां सांगता मातेवस वांजेल अवस्वर 8 वोळ 20 आनी 4. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 24. मातेवस वांजेल अवस्वर 8 वोळ 20 आनी 4. अशें आसता सरोवरांत एकासाने एक व्हड वादळ उठले. दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागली. पूण जेजू न्हीद काडटलो. दोनी वयर लारां मारतात म्हणजे दोनूच बुडोवंक लागीं जाल्या. पूण जेजू गाढ न्हिदेंत आसा. शीस पुरो धडपडोन आतां उठचेंगी धांवचेंगी. जेजूक आमी सोडून या म्हणल्यार बरी आसात, कितें करचें म्हणून उसांबोळ जाल्यात. पूण जेजू पळया गाढ न्हिदेंत आसा. म्हणजे जेजू समाधानेंत आसा, विशेवांत आसा, संतोशान आसा. म्हणल्यार अर्थ कितें पळया, जेजू तें समाधान आसा, जेजू तें तो विशेव आसा. आमी नेंगी ल्हान घडीत घडल्यार आमचें समाधान जायते पट आमी वगडायता. पूण पळया जेजूच्या जिणेंत नेंगी दुस्मान आशिल्ले, मेटान दुस्मान आशिल्ले, नाना रितीने ताका कश्ट दितले, ताका दग दितले, ताची निंदा करतले. पूण जाल्यार तो समाधानेंत संतोशान विशेवांत आशिल्लो. ताचे थंय खरो विशेव आशिल्लो. देखून ताका न्हीद दिले तक्षण न्हीद पडटली नेंगी. ताका खंयचे की लाली जोगुला म्हूण सांगची गरज नातली, जो जो लाली म्हणची गरज नातली, न्हिदे बाळा म्हणची गरज नातली. म्हळ्यार तो ताचें मन ल्हान भुरग्या बरी आशिल्लें आनी ताचें तें खरो विशेव आशिल्लो. देखून तो समाधानेंत आशिल्लो. देखून जेजू म्हणटा आमकां उतर आनी मात्रिणी ताच्या जिणेंतच आमकां कळीत जाता. देखून आज ताका वळखल्यां की ताणें तेच समाधान, तोच विशेव, तीच शांती ताणें आमकां दिल्या. देखूनच पळया आज नेंगी म्हणजे देवाक आमी मानवत आसतना, ताका महिमा दिता आसतना आमकां शांती मेळटा. ताका आमी महिमा दी जाय. आमच्या लागीं कितेंय बरेंपण जाल्यार नेंगी म्हणजे थोड्या जाणांक देव आशिर्वाद घालता. पूण आशिर्वाद घाल्ल्या वेळार जावं दी खंयचेय तें बरेंपण, खंयच्याचेरय जैत, खंयच्यान आमी सफळ जाल्ल्या वेळार देवाक आमी महिमा दिता आसतना आमकां देवाचो आदार आमकां लाभता. अब्राहमाच्या जिणेंत अब्राहम नेंगी देवान विंचून काडलेलो, देवान ताका विंचून काडलो. म्हळ्यार तूं एक आशिर्वाद, तुज्या मुखांत एक व्हरतो आशिर्वाद येतलो म्हणून देवान ताका सांगलें. आनी तो एक आशिर्वाद जालो मात्र न्ही, ताका हे सत पयलेच देवान कळीत केलें. म्हळ्यार तो एक ताच्या पुतण्याक लोताक दुस्मान धरून व्हरतात. म्हळ्यार एक झूज चलता, सबार राय झुजतात आनी सोदोमाचो राय धांवता आनी लोत त्या गांवांत आसता. आनी थंयसर आसलेल्या वेळार लोताक ताची संपत्ती, ताचे आस्त बदीक सगळे लुटून व्हरतात. आनी लुटून व्हेल्ल्या वेळार त्या जाल्यार अब्राहमाक कोण एकलो सांगता तुज्या पुतण्याक व्हेला, ताच्या आस्त बदीक पुरा व्हेला म्हूण खबर दिता. त्या जाल्यार अब्राहम कितें करता, 318 जणांक 318 जणांक घेवन, ताच्याच घरा तरबेती जोडलेल्या जणांक घेवन त्या दुस्मान राया विरोध झुजोंक वेता. आनी थंयसर वचून तो झुजता आनी झुजोन त्या रायांक सलवयता आनी ताच्या पुतण्याक लोताक आनी ताची संपत्ती आनी ताचे संगात कितें आसलें सगळें सुरक्षीत तरान पाटी हाडता. आनी पाटी हाडटा आसतना त्या जाल्यार सोदोमाचो राय खुशी जाता, शाबास शाबास म्हणून हाची पाट तापडता, हाका म्हळ्यार शाबासकी दिता. आनी त्या जाल्यार थंयसर परमोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक प्रत्यक्ष जाता. आनी प्रत्यक्ष जावन ताचे मुखार येवन कितें सांगता, उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 14 वोळ 18 तावन 20 पर्यंत. जेनेसीस चॅप्टर 14 वर्स 18 to 20. सालोमाचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक अब्राहमाक उंडो आनी ताका सोरो हाडून आयलो आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो,
परमोन्नत देव सर्गा संवसाराचो रचणार अब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सदैव जावं परमोन्नत देव ताणें तुज्या दुस्मनांक तुजे अधीन दिल्यांत आनी अब्रामान आपणे स्वाधीन केल्ल्या सर्व वस्तूंचो दांतलो एक वांटो मेल्कीसेदेकाक दिलो. जैत जोडून रायांचेर जैत जोडून म्हणजे बलिश्ट राय ते त्या बलिश्ट रायांचेर जैत जोडून अब्राम येता आसतना सोदोमाचो राय आसा आनी त्या वेळार देवाचो परमोन्न देवाचो याजक मेल्कीसेदेक ताच्या मुखार प्रत्यक्ष जाता. सडन प्रत्यक्ष जाता आनी प्रत्यक्ष जावन सांगता तुका हे जैत दिला मनशान न्हय, तुका जैत दिला परमोन्नत देवान. तू चिंती नाका तुज्या बळा वरवीं तूं जैत जोडलें, तुज्या सक्तेन न्हय, 318 जाणां वरवीं न्हय, बगार परमोन्नत देवान तुका जैत दिलें म्हणून तो ताका उगडास हाडयता आनी अब्रामाक आशिर्वाद दिता. परमोन्न देवाचो याजक मेल्कीसेदेक अब्रामाक आशिर्वाद दिता आनी ताका सांगता तुका देवाचो उगडास कर म्हणून. आनी त्या जाल्यार अब्राम दांतलो एक वंटो कितें ताका मेल्ला पळया तांतलो एक वंटो तो देवाच्या त्या याजकाक दिता, मेल्कीसेदेकाक दिता. पळया नेंगी दांतलो एक वंटो म्हणटा आसतना नेंगी पयशे मात्र न्हय, म्हणजे आमचो वेल, आमचें कितें आसा, बोळ आसा, आमचे जानवाय आसा, आमचे सकत आसा, एक वंटो आमी देवाक दिवंक आसा की ना? दिवंक आसा. आमच्या लागीं कितें आसा पळय कसली ती जानवाय जावन दी नेंगी. आतां जायते जाण हांगासर येवन देवाचे उतार तांकां समजल्ल्या प्रमाणे दितात नेंगी. आयकत आसतना म्हणजे कसली एक वर्ती जानवाय देवाची, कसली एक वर्ती देवाची समजणी म्हणून आमकां कळीत जाता. म्हणजे नाना रितीनी थोडी जाणां वेळ दितात, थोडी जाणां दान दितात. खंयसर सताची शुभ वार्ता परगट जाता थंयसर आमी दान दिता आसतना, थंयसर आमी हजर जाता आसतना आमचेर देवाचो आशिर्वाद पडटा. अब्रामाचेर पडलो तोच आशिर्वाद आमचेर पडटा. पळय हांगासर परमोन्नत याजकाक ताणें दांतलो एक वंटो दिलो. देखूनच मेल्कीसेदेक नेंगी थंयसर आयलो. परमोन्न देवाचो याजक म्हळ्यार एक सस्नीक याजक म्हणून सांगयेत. त्या जाल्यार याजकाची कुली नातल्ली. त्या जाल्यार याजक आशिल्ले गी लेवी जल्मालो की त्या जाल्यार ते जायत्या वर्सां मागीर नेंगी त्या जाल्यार याजक नातल्ले. म्हणजे देव ताका उगडासाक हाडटा. देखून देवाचे उतार आमकां कितें सांगता? परमोन्नत देवाक महिमा जाय. कीर्तन 50:7 आनी वोळ 2. Psalm 57:2. कीर्तन 50:7 वोळ 2. महोन्नत देवाक हांव उलो मारतां, म्हाका बरें केल्ल्या देवाक उलो मारतां. परमोन्नत देवाक हांव उलो मारतां, म्हाका बरो केल्ल्या, म्हाका बरी भलायकी दिल्ल्या, म्हाका राखल्या, म्हाका सांबाळल्या, म्हाका जैत दिल्ल्या देवाक हांव उलो मारतां. तेच मेल्कीसेदेकान अब्रामाक उगडासा काडलें. परमोन्नत देवाक उलो मारा. देखूनच सगळें बरेंपण येता देवा तावणू. जावं पुरो मनशा मुखांतर आमकां बरेंपण जाता न्ही. साबार रितीन आमकां बरेंपण जाता, साबार रितीन आमकां बरेंपण आमी जोडता, पूण हे सगळें करता देव. देखून बरो केल्ल्या देवाक उलो मारा, बरो केल्ल्या देवाक आमी अर्गां दी जाय. देवाचे उतारच आमकां सांगता. देखून मेल्कीसेदेक म्हणटा आसतना न्ही ताचे विशयांत असो जल्म खंयसर जाल्लो, तो खंयसर मरण पावलो, म्हणजे खंयसरी ताचे विशयांत कांयच ना, पूण तो देवाचो याजक म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. परमोन्नत देवाचो याजक तो. कीर्तन 110 आनी वोळ 4. Psalm 110:4. सर्वेस्परान सपूत दिला आनी आपले मन तो केदींच बदलचो ना. याजक तूं ससनाक मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाचो. सर्वेस्परान सोपोत घेतला आनी आपलें मोण तो केदीच बदलचो ना. देव ताचें मोण बदलिना. ससनाक तूं याजक मेल्कीसेदेकाच्या वर्गाचो. पळया हांगासर देवाचे उतार सांगता. ससनाक याजक तो
ससनीक याजक नेंगे अब्रामाक आशीर्वाद दिता, सडन प्रत्यक्ष जाता. तो जैत जोडून येवन आसता, ओ हांवें जैत जोडले, हांव सफळ जालो, हांवें बरें पण केलें म्हूण संतोशान आसता. त्या जाल्यार सडन थंयसर मेल्कीसेदेक प्रत्यक्ष जाता आनी अब्रामाक म्हणटा, हे जैत दिला पर म्हणनात देवान तुका. देखूनच हेब्र्यां बरयल्ल्या पत्रांत सांब पावल ह्या विशयान उगडासाक हाडटा. हेब्र्यां बरयल्लें पत्र अवस्वर 7 वोळू 20 आनी 1. हिब्रूज चॅप्टर 7 वर्स 21. पूण जेसून आपलो यासकी हुद्दो घेताना तो सपूता खाल घेतलो. देवान म्हणलें, सर्वेस्परान सपूत घाल म्हणला आनी तो आपले उतर केदींच पाटी काडचो ना. तूं ससनाक यासक. तू ससनाक यासक, देव आपले उतर पाटी काडचो ना. पळय हांगासर परत्यान नेंगी सांब पावल उगडासा काडटा. ससनाक यासक मेल्कीसेदेकाच्या वर्गासो. म्हळ्यार वो याजक कोण नेंगी परनासल्यांत जेजू म्हणजे थंयसर याजक थंयसर आयलो, ससनीक याजक थंयसर आयलो. आनी एक कडेन आमकां वाचूंक मेळटा, म्हणजे एकलो मनशा पुता बरी थंयसर दानियेलाक, शद्राक, मेशक आनी अबेदनेगो उज्यान घाल्लेल्या वेळार दानियेलाच्या बुकांत म्हणजे थंयसर मनशा पुता सारको एकलो. हांगासर पळया मेल्कीसेदेक ससनीक याजक. देखून आमकां आशिर्वाद दितलो नेंगी ल्हान मनीसकी वर्त जावन आसा. आमकां कोणी आशिर्वाद दिता जाल्यार, आशिर्वाद दी जाय जाल्यार तो वर्त जावन आसा जाय. ल्हान मनशान, ल्हान भुरग्यान कोणाकी एकल्याक आशिर्वाद दिवंक जाता गे? एक व्हड उतार प्रेच्याक जायना. म्हणजे आशिर्वाद येता देवा तावणू. आशिर्वाद दितलो, आशिर्वाद घेतल्या प्रास वर्तो जावन आसा. देवाचे उतारच आमकां सांगता हेब्र्यां बरयल्लें पत्र अवस्वर 7 आनी वोळू 7. हिब्रूज चॅप्टर 7 वर्स 7. आशिर्वाद दितलो, आशिर्वाद घेतल्या प्रास व्हड, ह्या विशांत तर्क ना. आशिर्वाद दितलो, आशिर्वाद घेतल्या प्रास व्हड ह्या विशयान कसलेच तर्क ना. देखून आशिर्वाद दितलो देव जावन आसा. हांगासर पळया मेल्कीसेदेक आशिर्वाद दिता, ससनीक याजक. आनी तसो ससनीक याजक नेंगी नव्या सल्ल्यांत म्हणजे जेजून तें नांव जोडलें, ससनीक याजक. हांव ससनाक याजक. एक दीस याजक न्ही जेजू राय एक दीस राय न्ही, बगार सदां काळ तो राय, सदां काळ तो याजक, ससनीक बाप तो. देखून जेजून अब्रामाक आशिर्वाद दिलो. देखूनच पळया हेब्र्यां बरयल्लें पत्र अवस्वर 7 वोळू 1 तावणू 3 पर्यंत. हिब्रूज चॅप्टर 7 वर्स 1 to 3. हो मेल्कीसेदेक सालेम गांवचो राय, सांगातच परमोन्नत देवाचो याजक. मेल्कीसेदेक सालेम गांवचो राय म्हळ्यार शांती, समाधान म्हणजे जेरुसलेम तसलो अर्थ. शांती म्हणल्यार गांवाचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक. दुस्मान रायांक पाडाव करून पाटी येतेल्या अब्रामाक तो मेळोंक गेलो आनी ताचेर ताणें आशिर्वाद घालो. दुस्मान रायांक सोलवून जैत जोडून येतेल्या अब्रामाक तो मेळोंक गेलो आनी ताचेर ताणें आशिर्वाद घालो. पळया जैत जोडून येता आसतना त्या मेल्कीसेदेकान ताचेर आशिर्वाद घालो. ताकाच ते अब्राहमान आपणा लागीं आसलेल्या सगळ्यांचो दांत एक वांटो दिल्लो. ताकाच ताणें दांतलो एक वांटो दिल्लो. मेल्कीसेदेक नांवाचो पयलो अर्थ नितीचो राय, दुसरो अर्थ तो सालेम गांवाचो राय देखून शांतीचो राय म्हूण. म्हणजे तो शांती आडने येवचो राय. शांती राय मात्र न्ही, याजक तो जावन आसा नेंगी सालेम गांवचो राय, शांती घेवन येवचो राय, समाधान घेवन येवचो राय. पळया अब्राहमान नेंगी पळया बऱ्या मनशांक केदाले बरे मनीस मेळटात. कोण बरो मनीस आसा पळया ताका केदाले बरो मनीस मेळटा. तूं देवाक सत्तलो मनीस जाल्यार नेंगी देवाचो आशिर्वाद घेवन येतलोच तुका मुखार मेळटा आनी तुजेर आशिर्वाद घालता. नेंगी थोड्या जाणांक नेंगी मलगड्यांनी आवय बापायनी आशिर्वाद घालतात. हो भुरगो बरो जावन दी, हें भुरगें बरें जावन दी म्हणून आशिर्वाद घालतात. हांगासर मेल्कीसेदेकान अब्राहमाचेर आशिर्वाद घालो.
शांतीचो रायतो परमोन्न देवाचो येजगतो देखून ताणें आशिर्वाद घालता आसतना अब्रामाक ते आशिर्वाद देवाचे खरे आशिर्वाद ताणें पयलेंच जोडिल्लें आनी तें ताका मेल्लें. देखून 3 पर्यंत जाली गे. ताच्या बापायचो वा आवयचो वा पुर्वजांचो सयत चारित्रीक दाखलो ना. ताच्या आवय बापायचो पुर्वजांचो चारित्रीक दाखलो ना. ताचो जल्म केदाला जालो वा तो केदाला अंतरलो हे आमी नेनाव. ताचो जल्म केदाला जालो तो केदाला अंतरलो या केदाला मेलो हाचो कांयच दाखलो ना. तो देवाच्या पुता बरी म्हणयेत. तो देवाच्या पुता बरी म्हणयेत. तो ससनाक याजक. तो ससनाक याजक. तो ससनाक याजक जावन आसा देवाच्या पुता बरी म्हणजे तो जेजू थंयसर नेंगी अब्रामाक आशिर्वाद घेवन आयलो ससनीक याजक. देखून आज आमकां जेजू कितें घेवन आयला ह्या संवसाराक आशिर्वाद घेवन आयला. जेजू आमकां विशय घेवन आयला. जेजू आमकां समाधान घेवन आयला. अब्रामा बरी आमी नेंगी त्या भक्तींत त्या भावार्थांत आसता आसतना तो आशिर्वाद तो विशय आमकां मेळटा. ते समाधान आमकां मेळटा. जेजू जावन आसा तोच शांतीचो राय. जेजू जावन आसा तोच समाधानाचो राय. तो आमकां समाधान दिता शांती दिता. देखून आमकां शांती येता जेजू तावन जेजूच्या पांयांतल आमकां मेळटा. जेजूचो पांय खंय आसा नेंगी ह्या सगळ्या पृथ्वीर नेंगी म्हणजे मनशा रुपार आयलेल्या वेळार तो आत्म्या रुपार आज ताचो पांय ताचे हजारपण आसा. भावार्थी सांगाता मेळटा आसतना तो आसा गी ना आसा. मत्तेवाचो वांजेल अवस्वर 18 आनी वोळ 20. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20. जंय दोग वा तीग म्हजे नवी सांगाता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मदगत. जंय दोग वा तीग म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसा तांचे मदेगात. जेजून सांगून ना हांव काजाराच्या माटवांत आसा. जावं पुरो जेजू काणा शहरांत थंयसर काजाराच्या माटवाक गेलो नेंगी वत्तायक गेलो जावं पुरो म्हळ्यार आपयला म्हणून गेलो जावं पुरो. पूण पळया जेजूचे हजारपण खंयसर आसा. भावार्थी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटा आसतना थंयसर तो आसा. थंयसर तो हजार आसा. देखून आज जेजू खंयसरी मार्केटींत आमकां मेळना. फिल्म थिएटरांत जेजू मेळना आनी खंयच्याय गुड्यार गेल्यार जेजू मेळना. खंयसर ताचे उतर परगट जाता म्हणजे ताचे उतराक चड आनी चड हांगासर आमी आयकलां नेंगी आमी लागीं आसले इगर्जेक वेचा की चड खंयची इगर्ज या खंयचो जागो पवित्र पुस्तकाक लागीं आसा थंयसर आमी वसा जाय. म्हणजे म्हाका इगर्ज हांगा लागीं आसा म्हणून आमी इगर्जेक वचूं नजो म्हणून न्ही पूण ताच्या की चड खंयचो जागो पवित्र पुस्तक परगट जाता त्या जाग्याक आमी वसा जाय. देखून त्या वेळार जेजू आमच्या सांगाता आसा. त्या जाल्यार देवाचे हजारपण आमकां भोगूंक मेळटा. परमोन्नत देवाक महिमा जातात. देखून पळया दानियेलाच्या बुकांत आमकां वचूंक मेळटा नेबुकदनेझर राय ताका म्हणजे तो एक व्हडलें काम करता म्हळ्यार एक व्हडलें बांदाप बांदता. ताच्या मतींत येता हे म्हज्या नांवा खातीर म्हज्या किर्ती खातीर म्हणून तो सांगता. त्या जाल्यार देवाचो शिराप ह्या देवाचो क्रोध ताचेर देंवून येता. दानियेलाचो बूक अवस्वर 4 वोळ 20 आनी 7 तावन 20 आनी 8 पर्यंत. दानियल चॅप्टर 4 वर्स 27 to 28. ताणें म्हणलें कितले व्हड बाबिलोन म्हजे वर्ते सामर्थेन म्हज्या वैभवाचे किर्ती खातीर हांवेंच ते बांदले न्हय. ही उतरां रायाच्या तोंडांतली भायर पडना फुडें सर्गीन थावन एक ताळो आयकलो. नेबुकदनेझर राया तुजे विशीं असो निर्णय केला. राज्य तुज्या हातांतले काडून घेतला. हांगासर पळया नेबुकदनेझर राय तो सांगता म्हज्या किर्ती खातीर म्हज्या माना खातीर म्हज्या वैभव खातीर म्हज्या खातीर हांवें व्हडले बांदाप केले म्हणटा. तो देवाक महिमा दिना. देवाक एकच एक ल्हानसो जागो लेगून दिना. सगळें हांवें म्हज्या खातीर केलां म्हज्या सक्तेन केलां म्हज्या बोलान केलां म्हज्या जाणव्यान केलां हांवें केलां म्हणून तो सांगता. त्या जाल्यार ताचो अधिकार तो बहिष्कृत जाता. त्याच घडये देव ताचो अधिकार काडून उडयता आनी ताका सकला घालता. म्हणजे देवाक तो महिमा दिवंक विसराता.
देखून अब्रामाक पळया थंयसर तो परमोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक उगडासा काडता. तुका हे जैत दिला देवान परमोन्नत देवाक महिमा दी म्हणून. आमच्या जिणेंत खंयच्यान आमकां जैत मेळ्ळेल्या वेळार आमी सुपळ जाल्ल्या वेळार देवाक आमी महिमा दी जाय. त्या जाला देवाचो आदार आनीकी चड आमच्या जिणेंत मुखार आमकां लाभता. नेंगी जायते जाण हांगासर सांगता सगळें जेजून केलां, सगळें जेजू करनासा. वय न्ही जाय की जेजू करनासा. देखूनच देवाक आमी महिमा दी जाय. देखून अब्रामाच्या मोतीन हें खोसून गेलें. ताचे मागीर नेंगी थोडे फावटी आमकां सत आयकत आसतना काळजाक लागता. वय नेंगी येदल पयलीं म्हाका गोत्त नासलें, म्हाका कळीत नासलें, कोणेच म्हाका सांगूंक नासलें, पूण आतां म्हाका कळीत जालें. तें सत आमच्या काळजाक लागता आनी तें खेदालय आमी सत्रायेन आमी दवरता. खंयचेय एक सत आमच्या काळजाक लागलेल्या वेळार तें आमी बाळगून आमी दवरता. मोतयां बरी ओडलो ब्रदर विजयन सांगलें नेंगी मोतयां म्हणून, पूण हे सतां म्हणजे ही जानवां ही उतरां मोतयां सारकीं जावन आसात. ती आमच्या काळजांत आमी बाळगून दवरलेल्या वेळार आमच्या तोंडांत आनी आमच्या जिणेंत तस्सो प्रतिफळ दिसून येता. देखून थंयसर अब्राम मुखार कितें सांगता सोदोमाच्या रायाक पळया. तो सांगता ताका हे सत समजाता वय नेंगी म्हणून. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 14 ओळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 3 पर्यंत. जेनेसीस चॅप्टर 14 वर्स 21 to 23. सोदोमाच्या रायान अब्रामाक म्हळें, म्हज्या लोकाक म्हाका पाटी दी. तुवें स्वाधीन केल्ल्यो वस्तू तुकाच आसूं. म्हज्या लोकाक म्हाका पाटी दी म्हणून तो राय अब्रामाक म्हणटा तुवें कितें पुरो स्वाधीन केल्या वस्तू तुका आसूं दी, पूण लोकाक म्हाका पाटी दी. अब्रामान सोदोमाच्या रायाक जाप दिली, सर्वेस्परा मुखार परमोन्नत देवा आनी सर्गा संवसाराच्या रचणारा मुखार हांव फर्मान करून सांगता, तुजें म्हणलें तें कितें आसा तांतलें एकच एक सूत वा एकच एक वाणाचो कट हांव म्हजे लागीं दवरचो ना. अशें हांवें अब्रामाक ग्रेस्त केलो म्हूण तूं सांगूंक शकचो नाय. पळय हांगासर अब्राम त्या सोदोमाच्या रायाक सांगता, सोदोमाचो राय शाबास शाबास हे जैत दिलाय तें बरें केलाय म्हणून, बरें काम केलें म्हणून ताका शाबासकी दिवंक आसता. नेंगी जेले घालूंक जांपरो जेले घेवनूच आयला, नेंगी फुलां पुरो घेवनूच आयला, आका ह्या फावटी सन्मान हांवें करचेंच म्हणून. पूण अब्राम हांगासर पळया सांगता म्हज्या लोकाक म्हाका पाटी दी म्हणटना अब्राम सांगता तुजो एकच एक वस्तू लेगून म्हजे लागीं दवरचो ना, एक कुडको लेगून दवरचो ना. कित्याक तुवें म्हाका हें घेतलेल्या वरी हांव ग्रेस्त जालो म्हणून सांगूंक नजो. अब्राम ग्रेस्त जाला, ताणें म्हजें सोरलां, ताणें म्हजें काडलां देखून तो ग्रेस्त जाला म्हणून सांगूंक नजो. तो अवकाश ताका दिवंक नजो. परमोन्नत देवान हें जैत दिलें म्हणून सांगता थंयसर. नेंगी सुरू सांगता परमोन्नत देवाक मार्गान दिता. देवान हें जैत म्हाका दिलां, देवान त्या दुस्मनाच्या हातांतल्या म्हाका निवारलां. 4 राय बलिश्ट राय. अब्राम राय न्हय, अब्राम एक सामान्य मनीस, पूण देव ताजे सांगात आसलो, देवाची कृपा ताजे सांगात आसली देखून ताका तें जैत मेळ्ळें. आज आमच्या जिणेंत देव आसतना आमकां जैत मेळटा, देव नासलेल्या वेळार जैत मेळना. अब्रामाक जैत दिल्लें देवान देखूनच तो पळया उदार मणस जाता, मात्र न्ही खाळतो जाता आनी तो संपूर्ण रितीन त्या सताक तो स्विकार करता. परमोन्नत देवाक तो महिमा दिता. ती महिमा आपणाक घेना, बगार देवाक दिता. देखून आज ती महिमा देवाची महिमा देवाकच वसा जाय नेंगी. तेदल आमकां विशय मेळटा, तेदल आमकां समाधान मेळटा. आज महिमा आमी आपणावंक नजो. हांगासर ह्या जाग्यार नेंगी सगळी महिमा देवाक, सगळी सांगाता मेळोन नेंगी एका हातान ताळयो पेटूंक जाता गे. 2 हात जाय म्हणजे ताळयो पेटूंक 2 हात जाय तर आमी सगळीं सांगाता मेळटना नेंगी देवाचें काम कशें जाता, बऱ्यान जाता, सुलभेण जाता. देवाचो आदार आमकां लाभता. देखूनच देवान विंचून काडलेल्या सेवक आमकां जाता आसतना आमी तांकां सहकार दिता आसतना सांगात दिता आसतना आनी कितें बऱ्यान जाता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता देवान नेंगी म्हणजे 100 दिसांनी पृथ्वी रचली पूण 7वो दीस दवरलो. त्या दिसा तुमी म्हजे लागीं येजय, म्हजे लागीं येजय, म्हजे लागीं आयल्यार तुमकां विशय मेळटा, म्हजे लागीं आयल्यार तुमकां आशिर्वाद मेळटा. तुमी 7 दीस संवसारांत बिजी जावन म्हाका काम आसा, म्हाका वेळ ना म्हणून करचें न्हय.
उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 2 आणि ओळ 3. जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 3. आणि देवान 7व्या दिसाचेर आशीर्वाद घालून तो पवित्र केलो, कित्याक सगळे रसून जातस त्या दिसा ताणे विशेव घेतलो. 7वो दीस नेंगी हप्त्याक कितले दीस आसात? 7 दीस आसात. सोमार, मंगळार, बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार, शनिवार, आयतार नेंगी. पण हांगा सरितीर आसा शुक्रार आनी शनिवारा. थोडी जाणां जावं पुरो देवान कृपा दिल्या, देवान आशीर्वाद घाला, देखून दोनी दीस येवंक फावो जाता. पूण थोड्यांक जावं पुरो एक दीस येवंक फावो जाता. पूण खंयसरी नेंगी एक दीस आमी देवाच्या पांयांतल आमी करसीत आसतना, म्हणजे असो दीस म्हणून देवान सांगूंक ना. एक दीस हप्त्यान एक दीस आमी देवाक दिता आसतना देवाचो आशीर्वाद आमचेर पडटा. खंयसर देवाचे उतार परगट जाता, खंयच्याय जाग्यार न्ही. म्हणजे का गुड्यार वचून बसता म्हळ्यार न्ही. बगार खंयसर देवाचे उतार परगट जाता, थंयसर आमी सांगाता मेळटा आसतना तोच आशीर्वाद आमचेर पडटा. देखूनच पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता 6 दिसांनी ताणें पृथ्वी रचली. म्हणजे देवान पृथ्वी रचूंक नेंगी ताणें काम केलें गी. खरें काणगण तो कोंडोंक लागलो की हो आतां पृथ्वी रची जाय, कितले कश्ट आसा. आनी विज्ञानी पुरा सोदून काडून कितले कश्ट जातात. पूण देवानी पृथ्वी कशें रचली, ताच्या उतरांनी रचली. तो उलयलो. ओडोल आमी कांतारांत आयकलें न्ही, देव उलयलो, उब जालें, सूर्य उब जालो, चंद्र उब जालो, सगळें उब जालें. कीर्तन 33 आणि ओळ 9. साम 33 वर्स 9. कीर्तन 30 आणि 3 आणि ओळ 9. कित्याक तो उलयलो आनी सगळे उब जाले, ताणें फरमायले आनी सगळे अस्तित्वाक आयले. देव उलयलो, ताणें उतरा वरवीं सगळे रचले. सूर्य, चंद्र, नखेत्रां आनी म्हणजे भुमीचे उदक आनी आकाशाचे उदक विंगड केले. भुमी आनी भुमींत सुकी धरण उदक रासावन दी म्हळें. तेदल उदक एका जाग्यार जमो जालें आनी सुकी धरण दिश्टीक पडली. अशें देवान सगळें रचलें. ताच्या मागीर वनस्पती, ताच्या मागीर सुकण्यांक, मणजातींक, जीवदालींक, रानवट मणजातींक सगळें देवान रचलें, सोबीतगण रचलें नेंगी. ताच्या मागीर 6व्या दिसा देवान मनशाक रचलो आनी 7वो दीस नेंगी दवरलो. तुमी म्हजे लागीं ये जाय, म्हाका सोदून तुमी म्हजे लागीं ये जाय आनी म्हजे लागीं तो आशिर्वाद आसा. म्हणजे आमी त्या दिसा एक दीस देवाक दिता आसतना तो आशिर्वाद आमचेर पडटा. जावं दी कितेंय आमच्या लागीं आसा नेंगी. जावं पुरो हांगासर येता आसतना जावं पुरो थोड्यांक कश्ट आसात, थोड्यांक जावं पुरो जायना. पूण जाल्यार उदार म्हणून आमी खालत्या काळजान देवा लागीं येता आसतना तो आशिर्वाद आमकां मेळटा. खाली येता आमी पाटी वसना आमी. तो आमकां दिता, उदारपणान दिता देव नेंगी. देखूनच त्या नितळ म्हणून अब्राहमा बरी, देवाच्या भक्तां बरी आमी ताच्या पांयांतल आमी ये जाय. देवाचे उतारच आमकां सांगता. देखून देवान आपल्या परजेक नेंगी उपादेश दिता आसतना एक उपादेश देवान दिलो. म्हणजे एक दीस तुमी म्हज्या पांयांतला करसिया आनी पळया, म्हाका दिया आनी पळया, म्हाका महिमा दिया, म्हाका दुडू दिया, म्हाका कितें आसा तें दिया, कितें आसा तें दिया. आनी अशें म्हणजे देवाक दुडवाची गरज म्हणून न्ही, पूण देवाच्या कामा खातीर नेंगी हांगासर म्हणजे कसलें काम आसा, हांगासर आमी बसून आसा नेंगी, ह्या खातीर पुरो जायतो खर्च आसा आनी कितें आसा त्या खातीर आमी दिता आसतना देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडटा. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 20 ओळ 8 तावन 11 पर्यंत. एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 8 to 11. साबाताच्या दिसाचो उगडास दवर आनी तो भाग्यवंतपणी सांबाळ. 6 दीस तुवें वावर करयेत आनी तुजे सगळे काम करयेत. 6 दीस काम करा म्हणून सांगला न्ही. 6 दीस आमी काम करीत, आमच्यान कितें जाता तें करयेत. पूण एक दीस साबात म्हज्या पांयांतल ये जाय. पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुज्या देवाक समर्पिल्लो साबत. त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय. त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय. जावं तुवें, जावं तुज्या पुतान, जावं तुजे धुवेन, जावं तुज्या साकरान, जावं तुजे साकरणीन, जावं तुज्या जानवरान, जावं तुजे सवे तुज्या घरांत वस्ती करतल्या परक्यान. कित्याक सर्वेस्परान 6 दिसांनी सर्ग आनी संसार, दर्यो आनी तांतू आसा ते सर्व रचले. पूण 7व्या दिसा
ताणें विशेव घेतलो. 7व्या दिसा देव मांद्री घालून घट्ट न्हिदलो न्ही. 6 दिसांनी ताणें सगळें केलें, पूण 7व्या दिसा म्हळ्यार कितें, त्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. ह्या कामांत तावन ताणें विशेव घेतलो, म्हणजे सृश्टेचें काम ताणें केलें. सगळें सृश्टेचें काम न्ही, सृश्टेचो रचणार तो, देखून ताणें सगळें काम केलें, पूण त्या कामांत तावन ताणें विशेव घेतलो. आज देव न्हिदला गे, मांद्रेर घट्ट न्हिदोन आसा गे देव? देव न्हिदोन ना, देव जागो आसा. म्हणजे तें काम ताणें संपयलें. देखूनच पळया, त्या दिसा एक दीस तुमी म्हज्या पांयांतले येजे म्हणून देवान आपल्या परजेक सांगलें, परण्या सोल्ल्यांत सांगलें. देखूनच ती परजा न्ही देवाच्या पांयांतले येतली, एक दीस येतली. आनी थोडे पोवटी न्ही म्हणजे देवाक आविदय जातली. ते मण्ण पडच्या वेळार वयरतून आकाशांत हाडून देवान तांकां मण्ण खावंक दिलें, आनी त्या वेळार लेगून म्हणजे ती परजा न्ही 6 दीस तुमी एकठांय करा, 7व्या दिसा तुमकां मेळचें ना. ताच्या की सोनवारा दिसा न्ही आदल्या दिसा तुमकां दोडतें मेळटलें, तें तुमी एकठांय करून दवरा, दुसऱ्या दिसाक दवरा म्हणून सांगलें. आनी थोडे जण त्या दीस एकठांय करूंक गेले, पूण तांकां कांयच मेळोंक ना. पूण ते दवरलें, पुंजावन दवरलें, पाड जावंक ना. कित्या खातीर तें देवान सांगिल्लें. देखूनच पळया, देवाचें उतार आमकां सांगता, आमकां हर एकल्याक सांगता. देखून देवाक आमी वेळ आमी दिता आसतना न्ही आमचें जिवीत नंदण जाता. देवाक आमी लागीं सरता आसतना आमचेर आशिर्वाद पडटा. देखूनच तुवें वावर करचो न्हय म्हळ्यार कितें, तुवें संवसारांत मग्न जावन आसचें न्हय. बगार ताच्या पांयांतला येवन ताका वळखा जाय, ताका लागीं सरा जाय. हें चड गरजेचें. आमची संवसारी जिणी जावं पुरो थोड्या वर्सांची न्ही, कितली बरी आसल्यार या कशी आसल्यार थोड्या दिसांची, पूण हाचे उपरांत आमी त्या देवा सांगात रावूंक आसा. देखून ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना त्या देवाक संतोशान, त्या जेजूक संतोशान, त्या पवित्र आत्म्याक संतोशान आमी महिमा दिवन आमी जिये जाय. देखूनच देवान घडलोलो दीस हो, देखून तो दीस बरो, हो दीस पाड म्हणून ना, हर एक दीस बरो. थोडे जण म्हणटात न्ही बुधवार बड्ड दीस म्हणून, त्या दिसाक कांयच जायना म्हणून न्ही. म्हणजे देवान खंयचोय दीस बड्डे म्हणून सांगला गी, खंयचोय दीस पाड म्हणून सांगला गी, खंयच्याय दिसा शिराप पडटा म्हणून सांगला गी, देवान सांगूंक ना. कीर्तन 118 वोळ 20 आनी 4. Psalm 118 verse 24. सर्वेस्परान घडलोलो दीस हो, संतोषान आनी आनंदान तो संभ्रमया. सर्वेस्परान घडलोलो दीस हो, आयचो दीस कोणे घडला? सर्वेस्परान घडला. देखून संतोशान आनी आनंदान आमी संभ्रमूय. आमी कितें करता, आमी फाल्यांचें चिंता, ओ फाल्यां कितें जातलें म्हणून आमी फाल्यांचें चिंता. पूण आयचो दीस देवान घडला. देखून संतोशान आनी आनंदान आमी संभ्रमूया, संभ्रम करया, आमी फेस्त करया, आमी उल्हास पावया, आमी देवाक आमी अर्गां दिवया. आयचो दीस तुवें म्हाका दिलाय म्हणून. देखून देवान घडलोलो दीस हो जायत्यांक न्ही म्हणजे आयचो दीस पळोवंक फावो जावंक ना जावं पुरो, पूण आमकां ताणें आयचो दीस पळोवंक फावो केला. देखून देवाक आमी अर्गां दी जाय, संतोश पावा जाय, उल्हास पावा जाय. त्या देवा मुखार येता आसतना आमी न्ही उल्हासान ये जाय. ताका मेळोवंक हांव येता, ताका हांवें मांडवा जाय न्ही. देवाक मेळोवंक येता आसतना संतोशान आमी ये जाय. देखूनच पळया, देवाक आमी लागीं सरता आसतना आमच्या काळजाचे अत्रेग तो बागयता. जायत्यांक न्ही तांच्या काळजांत अत्रेग आसतात. म्हळ्यार कितें, एक तर उद्देश. देवाचे उतार आमकां सांगता कीर्तन 30 आनी 7 आनी वोळ 4. Psalm 37 verse 4. कीर्तन 30 आनी 7 आनी वोळ 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद, तुजे काळीज अत्रेगता तें तो तुका दितलो. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोदू, तुजे काळीज अत्रेगता तें तो तुका दितलो. देखून आज आमी संतोष आमी सोदी जाय. त्या देवा लागीं आमी संतोष आमी सोदी जाय. ताच्या लागीं आसा खरो संतोष. संवसारांत संतोष ना न्ही. संवसारांत आसो तात्कालीक संतोष, क्षणीक संतोष, नासंवचो संतोष, एका घडयेक मात्र, एक दीस मात्र, या थोडे म्हयने मात्र. पूण त्या जेजू लागीं आसो संतोष, त्या देवा लागीं आसो संतोष, खरो संतोष जावन आसा. तुजे काळीज अत्रेगता ते तो तुका दितलो. देखून देवा लागीं आमी संतोष आमी सोदी जाय, समाधान ताचे लागीं आमी सोदी जाय.
देखूनच पळया ताका आमी सोदून येता आसतना नेंगी अब्रामाक ताणें आशिर्वाद दिलें, समाधान दिलें, संतोष दिलें, जैत दिलें. देखूनच देव आमकां तेच जैत दिता. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता म्हणजे ताका सोदून येता आसतना आमकां कितें जाता गे म्हळ्यार नेंगी आमकां आमच्या ग्रेस्त दुबळे जातीत पूण देवाक सत्तेल्यांक कितेंच उणें जावचें ना. ग्रेस्त असले दुबळे जावं पुरो, या दुबळे असले फाल्यां ग्रेस्त जातात पूण देवाक सत्तेल्यांक कितेंच उणें ना. किर्तन 30:4 आनी वोळ 7. साम 34:10. किर्तन 30:4 आनी वोळ 7. ग्रेस्त दुबळे जातात आनी बुकेतात पूण सर्वेस्पराक सोदतेल्यांक कांयच उणें ना. ग्रेस्त कितें जाता दुबळे जातात नेंगे अचानक कितें तरी येता, पिडा येता गी कश्ट येता ते जाल्यार सगळे ग्रेस्त काय येता, ग्रेस्त दुबळे जातात पूण देवाक सोदतेल्यांक कितेंच उणें ना. आमी कोणाक सोदी जाय? सरस्पराक सोदी जाय. जेजूक आमी सोदून ये जाय. हांगासर येता आसतना नेंगी त्या जेजूक आमी मेळोंक ये जाय. आमकां कितेंच उणें जायना. उणें आसा जाल्यार तो ते भरती करून दिता. म्हळ्यार संवसारी रितीन न्हय, आत्मीक रितीन आमकां म्हणजे आमी संवसारी रितीन मात्र आमी चिंताव पूण आत्मीक रितीन तो आमकां भरती करता. म्हळ्यार आमच्या जिणेंत तो समाधान, तो संतोष, तो उल्हास, ते धैर्य, ती कृपा, तो आदार सगळो तो आमकां दिता. देखूनच पळया आज वावर म्हणून मनीस संवसारांत मग्न आसा पूण थोडो लोक तरी देवाक वळखोंक नेंगी. थोडी जाणां जावं पुरो काम करता आसतना खंयच्याय गांवांत वचोंक पुरो नेंगी थंयसर युट्यूबार देवाचे उतार आयकोन आसतात. देवाचे उतार आयकोन काम करतात. ते जाल्यार काम कशें जाता म्हूण कळना. म्हळ्यार कितें तो संतोष म्हणजे पुरो आसन म्हूण बगाना. जायते नरकांत दिता आसतना सांगलें हांवें आयकलां. म्हळ्यार उतार आयकोन काम करता आसतना नेंगी कसलेच त्रास नात. बगार संतोशान तो वेळ पाशार जाता. देखून ताच्या उतरांत आसा संतोष, ताच्या उतरांत आसा तो उल्हास. देखून पळया आज वावर मात्र न्ही, वावराचेर देवाचो आशिर्वाद पडा जाय. म्हणयो बोको अवस्वर 10:20-2. Proverbs chapter 10:22. म्हणयो अवस्वर 10:20-2. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ग्रेस्त काय हाडटा, वावर ती कांयच वाडोवंक शकना. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ग्रेस्त काय हाडटा, वावर ती कांयच वाडोवंक शकना. देखून आज वावर करन नेंगी थोडे जाण चिंतात वावर केल्यार दीस रात काम केल्यार हांव ग्रेस्त जाता. देवाचे उतार आमकां सांगता वावर तुजी ग्रेस्त काय वाडोवंक शकना. नेंगी आज आमी कितले आयकत हांव नेंगी सगळ्यांना आयकत हांव कशे पुरा पयशे लुटतात, कशे पुरा अन्याय जाता, कशे पुरा कॉल येता, कशे पुरा मेसेज येता म्हणून त्या विशयान जागृती करचें. जायते जाण आसात नेंगी म्हणजे पळय हांगासर ह्या संवसाराक लब जाल्ल्यांचे लुटूंक जायते जाण आसतात पूण देवाच्या हातांत आमी आसतना, देवाचो आशिर्वाद आमचेर आसतना आमकां कितेंच उणें जायना. कित्या खातीर म्हळ्यार तसले ग्रेस्त काय आमच्या लागीं नातले वेळार आमी कित्याक भिवचें नेंगी. ग्रेस्त काय आसा जाल्यार मात्र भिरांत, ग्रेस्त काय ना जाल्यार कसलेच भिरांत आसना. देवाचो आशिर्वाद पळया वावरवाच्या की चड देवाचो आशिर्वाद गरज आसा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता लेवी शास्त्र अवस्वर 20:3 आनी वोळ 3. लेविटिकस चॅप्टर 23:3. 6 दीस तुमी वावर करचो पूण 7वो दीस साबाताच्या विशेवाचो दीस, पवित्र जमातीचो दीस तो, आनी त्या दिसा तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी खंय वस्ती केल्यारी हो सर्वेस्पराचो साबत म्हूण लेखूंक जाय. तुमी खंय वस्ती केल्यार नेंगी तो दीस सर्वेस्पराचो साबत म्हूण लेखूंक जाय. म्हळ्यार देवाक आमी नेंगी थोडो वेळ तरी दिवंक जाय म्हणलो अर्थ. एक दीस तरी आमी दिवंक जाय. नेंगी देवान एक हप्तो दिला पूण एक दीस आमी देवाक आमी दिवंक जाय. त्या जाल्यार देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडटा. 6 दीस वावर करी जाय पूण एक दीस आमी देवाक आमी दी जाय. पूण जायत्यांनी नेंगी तांची जिणी म्हळ्यार कितें संपूर्ण रितीन देवाकच दिल्या. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता 6 दीस वावर करा पूण एक दीस देवाक आमी दी जाय.
देखून देवाचे उतार आमकां सांगता देवाक आमी दिता आसतना देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडटा. इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वार 50:8 वोळ 13 आनी 14. आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 13 to 14. तुमी साबताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जाशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जाशात जाल्यार म्हज्या पवित्र दिसा देवाचो दीस कितें जावन आसा तो पवित्र दीस न्ही. म्हणजे देवान एक दीस देवाक आमी दिता जाल्यार त्या दिसा पवित्रपणान आमी देवाक दिवंक जाय. म्हळ्यार आमी बॉडी प्रेझंट मायंड एबसेंट जावं नजो. हांगासर बॉडी आसा पूण मन गंगी आसा. म्हणजे तें काम जावना हें काम जावना थंय कितें जाता कोण हांगा कितें जाता कोण म्हळ्यार खंत आसता पूण जाल्यार आमी जाता तितलें न्ही देवाच्या उतराचेर या देवाचेर आमचें मन आसा जय. मुखार साबाताचो दीस संतोषाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस मनशात जाल्यार वाटेक लागा नासता तुमचीच खुशी सोदी नासता आनी तुमचोच धंदो चलय नासता त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्परा थंय तुमकां संतोष मेळटलो आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या पुर्वजा जाकोबाचे दायज तुमकां भोगूंक दितलो कित्याक सर्वेस्पराचे तोंड उलयला. देवाक आमी दिता आसतना न्ही देवच सांगता देवाचें तोंड उलयता. देवान उलयलें उतार हें देखून पवित्र दीस मानाचो दीस साबाताचो दीस शरबताचो दीस न्ही. शरबत पिवचो दीस न्ही. शरबत पिवण हांगा येता म्हणलो दीस न्ही. हांगासर सरबत ना. बगार देवाक महिमा दिवंक न्ही सरबराय न्ही. देवाक महिमा दिवचो दीस वो देवाक वाखणचो दीस वो देखून वर्त्या संतोशान वर्त्या मोगान आमी दिवंक जाय तो पवित्र दीस. देखून देवाक दिता आसतना न्ही बऱ्यांतलें बरें आमी दीस खायनान काणीक भेटयता आसतना न्ही कितें केलें म्हळ्यार दिली ताचें काळीज दिवंक ना पूण आबेलान काणीक मात्र न्ही ताचें काळीजय देवाक दिलें. देखून देवा मुखार आमी येता आसतना न्ही वर्त्या मोगान आमी येजय आनी ताका मेळोवंक आमी येता आसतना वर्तो संतोश आमचे लागीं आसा जय. कित्या खातीर म्हळ्यार आतां आमी आयकोवचें उतार न्ही त्या देवाचें उतार त्या देवाक आमी हांगासर आराधन करता. सगळे रचलेल्या देवाक सूर्य चंद्र नखेत्रां ही पृथ्वी सगळे रचलेल्या देवाक आनी आमकां सोडयल्ल्या जेजूक आमकां एकवटोवच्या पवित्र आत्म्याक हांगासर आमी आराधन करता. म्हणटा आसतना आमी संतोशान आमी येजय आनी ताका आमी आराधन आमी करी जाय. त्या जाला ताचो आशिर्वाद आमचेर पडटा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पूण नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयता आसतना न्ही पोरण्या सोल्ल्यांत एक दीस मात्र पूण नव्या सोल्ल्यांत पळयता आसतना भावार्थी कितें करनासले. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 2 वोळ 40 आनी 6. एक्ट्स चॅप्टर 2 वर्स 46. हर एक दीस एका मोनान देवाळान ती सांगाता मेळटली आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातली. काळजाच्या संतोशान आनी सादेपणान देवाक होगलाप दिवन जेवतली. एक दीस जेवतली एक दीस मागणे करतली एक दीस अर्गां दितली म्हणटा गे हर एक दिसा सांगाता मेळटली आनी हर एका दिसा देवाक होगलाप दितली. हर एका दिसा उंडो मोडटली हर एका दिसा मागणे करतली. पळया नव्या सोल्ल्यांत न्ही जेजू मरिपात असलो एकवटगी हर एका दिसा म्हणल्या बरी सांगाता मेळोंक तांकां जावं पुरो न्ही तांणी संपूर्ण रितीन त्याग केल्लो. संपूर्ण रितीन तांणी जेजूचो पटलाव करूंक शिवेल्ली. पूण आमकां न्ही हर एका दिसा न्हय तरी हांगासर 2 दीस जेजूच्या पांयांतला बसोवन ताका आयकोंक हांगासर आमकां अवकाश आसा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता हर एका दिसा आसल्यार न्ही म्हणजे कितें जेजू तें हर एका वेळार विशेव हर एका घडये विशेव हांगासर आसल्यार घरा आसल्यार खंयसर आसल्यार तो आमचे सांगात आसा. देखूनच देवाक आमी दिता आसतना ताचो आदार आमकां लाभता. देखून आमी सांगाता मेळटा आसतना न्ही जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटा आसतना तो आमच्या सांगात आसा. ताणें सांगलां हांव आसा म्हूण ओडोल आमी आयकलें न्ही
जंय दोग वा एक म्हजे नवी सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसा म्हणून ताणें सांगलां. देखून ही सांगाता मेळची संवय नेंगी आमी सोडची न्हय म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10:20-5 हिब्रूज चॅप्टर 10:25. आमचे मदें चालू आसलेली सांगाता मेळची संवय आमी सोडची न्हय. थोड्यांनी ती सोडून सोडल्या. निजायकी आमी एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दिसे. कित्याक सोम्याचो दीस लागीं पावलेलो तुमी पळयतात. सांगाता मेळची संवय आमी सोडची न्हय. थोड्यांनी सोडल्या म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. देखून आमी सोडचें न्हय. सांगाता मेळची संवय नेंगी म्हणजे ताच्या नांवान सांगाता मेळचें. ताचें उतार आयकोंक सांगाता मेळटा आसतना ती बरी संवय नेंगी. दुदा सांगाता उदक मेळ्ळ्यार म्हणजे दूदच जाता. आनी जेजू सांगाता आमी मेळटा आसतना नेंगी कितेंय आमचें तें वायट आसल्यार तें वायट वचून आमी नितळ जाता, आमी बरी जाता. जेजूच्या नांवान विश्वासा सांगाता मेळटाना भावार्थ्यां सांगाता मेळटा आसतना आमचोय भावार्थ वाडटा. म्हणजे खरो भावार्थ आमच्या थंय येता. पळया सांगाता आमी मेळोंक आसा. एक दीस आमी सर्गार सगळीं सांगाता मेळोंक आसा की ना? सगळीं सांगाता मेळोंक आसा. जात कात भास देश खंयचेच लेखोंक ना. थंयसर सगळीं सांगाता मेळोंक आसा. पूण हांगासरच आमी त्या एकवटांत आसतना कितलो संतोश म्हणजे सर्गीचो संतोश ह्या संवसारांत, सर्गीचो उल्हास ह्या संवसारांत, सर्गीचें राज ह्या संवसारांत जाता. देखून तसलो संतोश आमी आपणावंक आसा. देखून तो जेजू थावन आमकां मेळटा. ताचें उतार आयकत आसतना न्ही थोडे पडे आमी चिंता हे उतार सगळ्यांनी आयकल्ले जाल्यार, हे सताचे उतार सगळ्यांक मेळिल्ले जाल्यार, हे उतार सगळ्यांक समजल्ले जाल्यार, हे उतार सगळ्यांनी मांडून घेतले जाल्यार कितलें बरेंपण आसा, जायतें बरेंपण आसा. देखून सांगाता मेळून आमी भावार्थान ताका वाखाणटना मात्रेय जाता. देखून सांगाता मेळोंक नेंगी खंयचोय जागो गरजेचो न्हय, बागार भावार्थ गरजेचो. खंयचोय वेळ खंयचोय जागो न्हय. जेजून सामार्याच्या स्त्रीक कितें सांगलें? म्हजें उतार सतमान म्हणून सांगलें. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 4:20-1 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 4:21-24. जेजून तिका म्हळें, म्हजें उतर सतमान बाये, ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. तुमी नेणा आसलेल्याक आराधन करतात, आमी जाल्यार जाणा आसलेल्याक आराधन करता. म्हणजे हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता तुमी नेणा आसलेल्याक आराधन करतात, आमी जाल्यार जाणा आसलेल्याक आराधन करता. आराधन आमी करीत जाणा आसलेल्याक, नेणा आसलेल्याक न्हय. म्हणजे आमच्या विशयान कांय कळीत नासलेल्याक आमी आराधन करचें न्हय, आमकां जीव दिनासलेल्याक आमी आराधन करचें न्हय. देखून म्हजें उतर सतमान म्हणून जेजू सांगता सामार्याच्या स्त्रियेक. ती सामार्याची स्त्री म्हळ्यार कितें? ती जुदेव कुलेची न्ही, ती अन्य जातीची जावन आसली. तिका कळीत नासलें, सत तिका कळीत नासलें. ती चिंतली देव हांगासर आसा, थंयसर आसा, तोय जावं पुरो वोय जावं पुरो म्हणून. पूण जेजू तिका सारकें सांगता, समजोवच्या रितीन सांगता, तुमी जाल्यार नेणा आसलेल्याक आराधन करतात, आमी जाल्यार जाणा आसलेल्याक आराधन करता. हांगासर नेंगी आमी जाणा आसलेल्याक आराधन करता. देखून त्या जाला मात्र तो संतोश आमचे थंय येता. देखून जेजून मुखार कितें सांगलें? पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. पूण खरे आराधक न्ही, आराधक म्हणटा आसतना थोडे दोन रितीचे आराधन आसा. एक खरें आराधन आनी एक आराधन म्हळ्यार एक आराधन मात्र. पूण आत्म्यान आनी सतान आराधन आसा आनी एक केवळ आराधन. त्या आराधनान कांयच जायना. पूण खरें आराधन देवाक मानवचें आराधन आत्म्यान आनी सतान. नेंगी आमकां आत्मो आसा गे ना? तुमचे ती आत्मो आसा गे? आत्मो न्हिदला गे? आत्मो न्हिदाना. आत्मो केदांय जागृत आसता. नेंगी आत्मो आमकां जागयता, आत्मो आमकां प्रेरण दिता, आत्मो आमकां म्हणटा आयक, आत्मो आमकां म्हणटा धैर्याक जा, आत्मो आमकां म्हणटा मागणें कर. देखून पळय हांगासर आत्म्याचें प्रेरण.
कूड प्रेरण दिता वायटाक पूण आत्मो प्रेरण दिता देवाक महिमा दिवंक. दोन रितीची ओडणी नेंगी मनशाक आसा. जीव आसतना मेल्ल्या मनशाक कसले आसना, ताचे पूर आखेर जालें, काबार जालें, पूण जीव आसलेल्यांक नेंगी आत्म्यान आनी सतान आमी आराधन करी जाय. तुमी नेणा आसलेल्या करतात, आमी जाल्यार जाणा आसलेल्या करता. देखून खऱ्या आराधकांनी आमी खरे आराधक आमी जावन आसा. हांगासर खरें आराधन म्हळ्यार कितें, खरी स्तुती म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां समजता. तालयो पेटची ती कुडीचें म्हणजे कुडीचें एक रीत मात्र, हात उबारचें केवळ एक कुडीचें रीत म्हळ्यार आमी बैलान आमी दाखयता म्हळ्यार तें दिसता, कुडींत व्यक्त जाता. आमच्या भितर कशें आसा पळया तें आमच्या कुडींत बैलान व्यक्त जाता. म्हणजे आमचो खरें आराधन जाता आमच्या आत्म्यांत म्हळ्यार आत्मो संतोशान भरता. नेंगी मरये बरी म्हजो जीव सरस्पराची हडवी घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांत संतोशान ओडता. म्हणून आत्मो तो कनेक्शनाक येता, आत्मो तो देवा थंय एक ओडता. देखून तसलें आराधन जावन आसा खरें आराधन. देखून आमी खऱ्या आराधनांत आमी आसा जाय. नेंगी म्हणजे कितें, देव बरो बरो म्हणून आमी म्हळ्यार पावना, बगार आमी त्या देवाक मानवाच्या रितीन ताणें कितें सांगलां तें आमी करी जाय. देखूनच म्हणटा देवाचे उतार मुखार, असले आराधक बापाक जाय. देखून बापाक खरे आराधक जाय. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. देव म्हळ्यार आत्मो, देव म्हळ्यार कूड न्हय. नेंगी हांगासर आमकां कसलेंच ना म्हळ्यार कूड न्हय. देव म्हळ्यार कसले एक वस्तू न्हय. देव म्हळ्यार आत्मो, देव म्हळ्यार एक अदृश्य. नेंगी पूण आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी आमी खंडीत पळयना, पूण आत्म्यांत आमी पळयता, आत्म्यांत आमी वळखता ताजे सकत कितें, ताजे उतार आमी आयकले. नेंगी देव आमकां दिसना, पूण देवान रचलेली सृश्टी आमकां दिसता की ना, दिसता. देवाची सृश्टी आमकां दिसता, देव आमकां दिसना. पूण त्या देवाक आमी आराधन करता आसतना आत्म्यान आनी सतान नेंगी मनजाती आसात, जीवदाली आसात, तांकां आत्मो ना. तांचे ते जीव मात्र आसा, रुखा झाडां ते जीव मात्र आसा. पूण मनशां थंय म्हजे थंय आनी तुजे थंय तशें न्हय. आमच्या ती आत्मो आसा. पूण तो आत्मो कितें जाला गे म्हळ्यार नेंगी आमी ताका आराधन करिनासलेल्या वरवीं, आमी ताका वळखनासलेल्या वरवीं तो आत्मो इल्लोसो शेलेला. आत्मो मरोंक ना. आत्मो इल्लोसो अस्कत जाल्ल्या बरें आसा, पूण ताचे उतार आयकत आसतना नेंगी तो आत्मो जिवाळ जाता, आत्मो क्रियाळ जाता. देखून देव म्हळ्यार आत्मो, आमी देवाचो अंश. नेंगी ते कंतार आसतना परमात्मा का एक अंश हे. आमी सगळीं त्या देवा तावण आयिल्ली जावन आसा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता तो देव सदांनीच वावुरता. वडोल आमी आयकले नेंगी देवान विशय घेतलो म्हणून, पूण तो देव वावुरता. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 5 आनी वळू 17. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 17. पूण जेसून तांकां जाप दिली, म्हजो बाप सदांनीत वावुरता, हांवें तसोच वावुरता. म्हजो बाप सदांनीत वावुरता, आमी तसोच वावुरता. पळया जेजूय ह्या संवसारांत तसोच वावुरलो. बाप कसो वावुरलो तशेंच जेजूय आजुनूय वावूरून आसा. पवित्र आत्मो वावर करन आसा. नेंगी आमचो आत्मो संतोशान बरोवंक, आमच्या आत्म्याक कृपा दिवंक, आमच्या आत्म्याक धैर्य दिवंक वावर करन आसा. बाप वावरून आसा. आमकां दिसता की तसो वावर आमकां दिसता. म्हणजे ल्हानशें एक भुरगें आवयच्या गर्भांत जल्माता, ताका जीव कोणा तावन येता, त्या बापा तावन येता. देखून तो वावर करन आसा, काम करन आसा. जेजूय काम करन आसा. म्हळ्यार आमच्या आत्म्याच्या बाचेवे खातीर, आमकां बरेपण जोड दिवच्या खातीर वावर करन आसा. देखून जेजून सांगलें हांव वावुरता. देखून आज आमी कसलो वावरांत आसा नेंगी, आमी संवसारांत आसा, पूण आमी त्या देवा सांगाता वावर करी जाय. म्हळ्यार आमचे तावन कितें जाता तें आमी करूंक आसा. वावर केल्यार मात्र प्रतिफळू. उपदेशकाचो बूक अवस्वर 11 आनी वळू 5. एक्लेसियास्टिस चॅप्टर 11 वर्स 5. आवयच्या गर्भांत आसलेल्या हाडांक जिविताचो स्वास कसो मेळटा म्हूण तूं नेनाय. तेच परी सगळे रस्ता
त्या देवाचे काम तूं समजून घेवंक शकनाय. आवयच्या गर्भांत आशिल्ल्या त्या भुरग्याक जिवाचो स्वास जिवचो स्वास कसो मेळटा म्हूण तूं नेणाय. तेच परी सगळे रस्ता त्या देवाचें कामय तूं समजून घेवंक शकनाय. देवाचें काम आमकां समजता गी म्हणजे तितलो तो काम करनासा. म्हणजे एका घडयेक नेंगी आतां सगळ्यांनी कितले भुरगीं जल्मून आसात आवयच्या गर्भांत. एक भुरगें न्ही जायते सगळे संवसार सगळ्या वर्ल्डांत नेंगी सगळ्या संवसारांत जायतीं भुरगीं जल्मून आसा. जायते रूख झाडां वाडोवन आसात. म्हणजे देव आपलें काम करनासा. सदांनीत वावूरन आसा. तो जीव दिवन आसा. जीवदातार तो. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता. देखून पळया देवान सांगलें नेंगी म्हणजे आमी सांगाता मेळटा आसतना तो संतोश आमकां लाभता. पूण सांगाता मेळोंक म्हणजे एक जागो गरजेचो न्ही बगार आमचो भावार्थ गरजेचो. मार्कस वांजेल अवस्वर 13 वोळू 1 आनी 2. मार्क चॅप्टर 13 वर्स 1 and 2. जेसू देवाळांतलो भायर वेताना ताच्या शिसा मदलो एकलो म्हणालो, पळय मेस्त्री कसले फातर हे. शीस म्हणटात पळय मेस्त्री देवाळ पळय कसले फातर हे. कसली बांदपां ही. कसली जणवयान बांदलां कसली बांदपां ही. जेसू ताका जाप दिवन म्हणालो. जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो ही सर्व व्हड बांदपां तूं पळयताय मू. ही सर व्हड बांदपां तूं पळयताय मू. म्हळ्यार बुर्ज खलिफा बांदलेल्या बरी व्हडली बांदपां तूं पळयताय मू. व्हडलो इगर्ज तूं पळयताय मू. हांगा फातराचेर फातर उरासो ना. सक्कडी कोसलोवन घालतले. हांगा फातराचेर फातर उरासो ना. सक्कडी कोसलोवन घालतले. पळया संवसारांतले बांदा पूण हिंगी ते कितलो तेंप आसतले. एक दीस पडटले. पूण आमी देवाची भुरगीं जेजू केदालाय उलयतालो नेंगी ह्या संवसारांतल्या बांदपा विशयान जेजू उलयनातलो. आनी बांदपा पळोवन जेजू विजमेत जायनातलो. शिसांनी सांगलें ही बांदपा पळया म्हणून जेजूक. पूण जेजू पळयतालो मनशांक नेंगी. मनीस अस्वस्थ जाला. मनीस गुलामपणांत आसा. मनीस एका रितीन देवातान पयसरला. देखून पळया जेजू उलयतालो कुडीच्या देवाळा विशयांत. जुवांवचो वांजेल अवस्वर 2 वोळू 20 आनी 1. जॉन चॅप्टर 2 वर्स 21. पूण जेजू उलयलो आपले कुडीच्या देवाळा विशयांत. जेजू खंयच्या विशयांत उलयतालो. कुडीच्या देवाळा विशयांत. बैल्या बांदपा विशयान जेजू कंत करिनातलो. हो ते इतले बरें करून बांदला म्हणून शिसांनी सांगलें. पूण जेजू सांगता हांगासर जेजू उलयलो कुडीच्या देवाळा विशयांत. म्हणजे आमची कूड म्हळ्यार एक वर्तें एक देवाळ नेंगी. म्हळ्यार पळोवंक ल्हान जावं पुरो पूण कितले एक विस्मेत रितीन कितले एक वर्त्या रितीन ताणें आमकां रूप दिलां. कितल्या वर्त्या रितीन ताणें आमकां एक आकार दिला. देखूनच पळय हे तेंपळू आमी ताच्या पांयातला हाडची गरज. हे तेंपळू ताका लागीं जावची गरज. देखूनच देवान सांगलें एक दीस दवरलो. त्या दिसा तुमी म्हज्या पांयातले येजे म्हूण सांगलें. पूण जेजून अजापां केल्ली पुरा सब्बाताच्या दिसा. सडवत जेजून असर ह्या वेजमेतां केल्ली सब्बाताच्या दिसा. आनी थंयसर सिनागोगांत थोड्यांक जेजून बरें केलें. अजापां केली विजमेतां केली. देखून थोडे जण नेंगी जेजू सब्बाताच्या दिसा काम करता तो पयशे करता म्हणून सांगूंक लागले. पळया जेजू बरें करता आसतना नेंगी मनशापण दाखयता आसतना थंयसर जायते जाण ताका विरोध रावतात. पूण जेजू आमकां कितें सांगता. मार्कस वांजेल अवस्वर 3 आनी वोळू 4. मार्क चॅप्टर 3 वर्स 4. उपरांत थंय आसलेल्या लागीं ताणें विचारले, आमचो कायदो साबाता दिसा कितें करूंक फरमायता. थंय आसले लागीं जेजून विचारले आमचो कायदो साबाता दिसा कितें करूंक फरमायता. बरें करूंक की वायट करूंक. बरें करूंक गी वायट करूंक. एक मनशाचो जीव वाटोवंक की जीव काडूंक. एक मनशाचो जीव बचाव करूंक की ताचो जीव काडूंक. पूण ते वोगोस रावले. ते वगेस रावले म्हळ्यार ते झडती करूंक पळयतात. जेजून बरें करचें रावय जाय. नेंगे साबाता दिसा कांय करनो जो आमी करिना जेजूनी करनो जो.
त्या रितीन ताका करीचय म्हणून ते सवाल करतात. पूण जेजू उलयल्लो पळय हांगासर साबाता दिसा एका मनशाक बचाव करचे कितले गरजेचे, एका मनशाक बरें करचे कितले गरजेचे म्हणून जेजू थंयसर सांगता. देखून पळया, जेजूक लागीं सरता आसतना जेजू हें पळयता. म्हणजे ताका लागीं सरतल्यांक तो म्हणटा तुमचे थंय नेंगी एका मनशान वाटोवचें, एका मनशान बचाव जावचें कितलें गरजेचें, कितलें बरें. आज जायते जण नेंगी ल्हान ल्हान गडिता वरवीं मनीस कितें करता, जीवघात करता, कितें कितें करता, जीव होगडावन घेता. पूण त्या जीव होगडावच्या मनशाक नेंगी बचाव जावचें, बचाव करचें कितलें गरजेचें. देखून साबाता दीस आयलेल्यांक तो धैर्य दिता मात्र न्ही, बळ दिता मात्र न्ही, तांकां तो बरें करता. देखून सोमयातय आमकां संतोश आसा. देवाचे उतार म्हणटा नेंगी सोमयातय संतोश पावा म्हणून. ओडोले आमी आयकले सरस्प्राण घडलोलो दीस वो फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 4. फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 4. सोमयातय सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. सोमयातय सदांच संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. सोमयातय संतोष पावा. देखून सोमयातय आमी संतोष पावा जाय. नेंगे कितलो संतोष सोमयातय. सकाळी जावन संजेर बसर हांगासर बसतना नेंगी सगळो संतोशान आमी भरता. सांज जातना संतोष उल्हासान आमी पाटी वेता. दूख सगळे संतोशान बदलाता. देखून देवाक आमी लागीं सरतना, जेजूक आमी लागीं सरतना तसो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आमकां संतोशान भरून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.